and welcome to Goa 365 News Bulletin. I'm Prajwal Desai and these are the headlines. Gang fights, daylight murders, robberies and armed prisoners escapes herald this year as criminals show a blatant lack of fear of the law despite police claims of quick detection, diminishing crime numbers. Korle Mapsa crematorium set ablaze, shocking both locals and political class. Action demanded. Centre asks states including Goa to keep a strict vigil on New Year celebrations, curb crowding in the backdrop of tourists crowding into Goa. Many throwing safety precautions to winds as it fears New Year events could be potential COVID-19 super spreaders. Now the news in detail. Kolwale jail prisoner Vivek Kumar Gautam alias Aryan escaped from the district hospital Mapsa under the nose of cops. He was admitted to the hospital after he complained of uneasiness. When he was brought in the hospital, his two teammates entered into the hospital, threatened police with a gun, sprayed chili spray and whisked Aryan off. The lack of fear of the police is showing in the state, be it midnight gang war attacks, daylight attacks on business, assaults and kidnappings. Some reported, some not, some detected, some not. They all show a lack of fear of the law. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Mapsa. The Union Ministry of Health has asked all states to keep a strict vigil on New Year celebrations and also to curb crowding on the backdrop of tourist crowding in Goa and throwing safety precautions to winds. The MHA fear that the New Year events could be potential COVID-19 super spreader events. In a letter to all state, Health Secretary Rajesh Bhushan said comprehensive precautions and strict surveillance keeping in view the fresh surge of coronavirus cases in Europe and the Americas. However, with states like Maharashtra, Karnataka, Telangana, Andhra Pradesh and Delhi imposing night curfew which restricts celebration of New Year, many tourists are visiting Goa to celebrate the New Year's Eve. However, the tourists are seen roaming without masks and no social distancing is being maintained in public places. The Health Secretary has said that many states may impose local restrictions such as night curfew with a view to contain the spread of COVID-19. Chief Minister Pramod Sawant requested party organizers, hotel owners and tourists to wear masks and follow other safety norms. Health Department and police are keeping vigil, he said. खरेंच आमी जशें म्हणटा की भिवपाची गरज ना हो स्टेटमेंट तुमी लोकां पर्यंत पावयला आनी तोच आधार घेवन म्हाका दिसता फेमस जालो ही गजाल वेगळी बट तितून लोकांक जो कॉन्फिडन्स आयलो आनी ताकाच लागून आमी आमची इकॉनॉमिकल एक्टिविटी सुरू करपाक शकले टुरिजम एक्टिविटी सुरू करपाक शकले बऱ्याचशा लोकांक तातूंतल्यान कॉन्फिडन्सूय आयलो सेकंड वेव म्हण किंवा कोरोनाचो नवीन वायरस जो अफेक्ट जाला पुराय स्पेशली इन द UK ताच्या रिलेटेड म्हण किंवा बाकी आमी 31 आयज फाल्यां 2 दीस आनी परवा पर्यंत गोंयांत खूब कडेन टुरिस्ट खूब जाण गोंयांत आयला सरकारा कडल्यान कंटिन्युअसली प्रयत्न आसा की सोशल डिस्टन्सिंग मास्क सॅनिटायझर हाजो कंपल्सरी सगळी कडेन आमी अवेरनेस करीत आसा टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या वतीन पुलीस डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी कंटिन्युअसली म्हणजे आमी आपली काळजी घेवपाक जाय दुसऱ्यांची काळजी घेवपाक जाय त्या पद्दतीन कंटिन्युअसली परत परत लोकांक सांगत आसा त्या खातीर स्पेशली पार्टी ऑर्गनायज करपी हॉटेल्स टुरिस्ट बाकीच्यो सगळ्या प्लेसीस हांच्यांनी सगळ्या नॉर्म्सांचें पालन करचें. Samip Narvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Lies are peddled saying that there is no water in Benaulim, local MLA Churchill Alimau has claimed. However, listen to what these Benaulim villagers have to say. There's no water for entire day. If at all water comes, the flow has no pressure. People have to stay awake to fill water during the night. This is what they have to say. पडटो मातशें तुमी कोणें करचें आनी पयस करचें आमगे प्रॉब्लेम सॉल्व करचें जालें 2-3 म्हयने जाले आमकां जायते दीस जाले उदका प्रॉब्लेम जाता तिनांक
मागीर 5 उठोन चोयताय उदो येयलें काय म्हूण इदी येता टँकां बोताय आनीक मागीर आख्या दिसभर उदो आसना पयलीं पूण केन्ना मोद येतालें 12 तेन्ना 2 आतां ते कितले दीस जाले तेन्ना 2 येयना आनी एकदम त्रास जाताय म्हाका हांव म्हूण पंचायत MLA मातशें हेजे वयर एक्शन घेवन आमकां ताबडतोब उदो दिवचें म्हूण हांव मागतां आनी स्पेशली ह्या वर्सा पावस पडला ते भाशेन आमकां उदो चड दिवंक जाय आसलोलें पूण हांव नको हें कितें गोटा आनी कितें तें सगळें उदो हॉटलांक दाटाय जाल्यार हेजेर म्हाका कांय समजिकाय मेळना उदक बारीक येता आनी आमकां कितें जाता राती सायन्स आसना मागीर उदक मागीर राती कोण मातशी येता मागीर थोडे तेंप येता आनी मागीर थोडो उदक येता आनी मागीर बंद जाता आनी हे प्रॉब्लेम आमगे दिसा सदां आहा हें आनी आमकां कितें जाता आमकां हिंगा मदीं आतां हें आमगे मातशें ऊंच पड हिंगा आनी तें उदक सगळें आहा सगळें देंवन वयता तेंकां आनी सगळें देंवन आमकां उदक सारकें म्हूण येता मागीर तें आनी जायत फावट प्रॉब्लेम जाता मागीर उदका अशें करून ही गती सगळी आमगे हेची आनी आमगे MLA कितें म्हणटा उदका प्रॉब्लेम ना म्हणटा आपण आतां आयकोत म्हणटा प्रॉब्लेम उदका खातीर Locals say that water is properly supplied to the complex, mega projects and hotels, but common people do not get proper water supply. आमगे घरां हवद आम 5 जाण रावताय म्हळ्यार आमकां उदक प्रेशर ना जायन आमगे टँकां चोडा आमी ओल्ड टँक बसयला आमकां आनी आमकां फिल्टर आहा म्हळ्यार पिवपा पासून आम टँकांत उदक येना जायन आमी हें तें उदक हाडटाय देखून कन्सर्न ऑथॉरिटीन हें मातशें चोयन घेवचें आनी आमकां ऑल्ड कॉम्प्लेक्स आहा हिंगा मेगा प्रोजेक्ट्स आहाय हॉटेल आहाय सगळें उदक पावता पूण आमकां बारीक घरां आहाय तांकां आख्खे फूल वाडे आमगेलें उदक येना उदकाचें बरें प्रॉब्लेम जाता सोदां पास्ट फ्यू इयर्स आमकां उदकाचें बरें प्रॉब्लेम ही आतां आमची कॉटेज आहा हिंगा कॉटेज आमकां सोदां हे दिसांनी पावसा तेंपा म्हणटा हितू पावस पडा हितू पावस पड पासून आतां आमकां हितू उदका प्रॉब्लेम जाता सोदां सकाळीं उठोन मदयां राती 3-4 उठोन आमकां उदक चडोवचें पडटा दीसभर उदक येना टांकी बोनाय टांकी एमटी आमगेल्यो उदका लागून असले प्रॉब्लेम जाता आमकां न्हू हिंगा आख्खे सगळे वाड्या जाता प्रॉब्लेम हें मातशें चोवन घेवचें आमगे गांवचे आमदारांनी उदका प्रेशरू ना सकाळीं 8 वयता उदक आनी ते आनी मोद येना मोद येयलें जाल्या पासून मातशें पीट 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 करता आनी मागीर वयता असो प्रॉब्लेम जाता आनी आमगे आमदार सांगता बाणाल्या म्हणटा उदका प्रॉब्लेमू ना म्हूण हें उदका प्रॉब्लेम आमकां कितू वर्सां जालीं उदका प्रॉब्लेम आहा हिंगा कोण आयकोनूय सोदनाय कोण म्हणटाय तो ऑफिसान बसून सुसेगाद आहा थिंगा उलयता थिंग ग्रावंड लेवलाचेर येवन चोवपा जाय कितें जाता तें ग्रावंड लेवलाचेर येयना बगो तें कांय कळपाना तुका तेमगे तेंगे आमदारा मेसेज एक Only time the water comes in is at 12 o'clock to 6 o'clock in the morning, within which we have to get tanks filled. But lately, for the past 10-15 days, we do not have any water. And the only time the water came in, whatever, it's just, there's no pressure at all. So there's no chance of us, of our tanks, overhead tank getting filled. Sandeep Twekar for Guwahati 365 from Benavli. Government machinery should investigate the person behind setting the Kollam Mapsa crematorium ablaze and take action, Shantivan Crematorium Committee has demanded. Miscreants broke open the gate of Shantivan Crematorium in Khurlim and set it on fire. Terrorist stretcher made of out bamboo to carry bodies and wood stock was turned to ash. The incident has sparked shock waves in Mapsa. Crematorium Committee and NCP has demanded the government should ensure that such incidents are not repeated. शांतिवन स्मशानभूमी हे हल्लीच आम्ही रिन्युएट करून घेतलेली खासदार निधीतून त्याचा म्युन्सिपालिटीनं आपल्यापर्यंत खर्च करून आज बऱ्यापैकी नंबर 1ची आमची पल्ली शांतिवन स्मशानभूमी आली आणि त्याच्यावर उदकाची सोय म्हणा किंवा लाकडाची सोय सारखी अशी असलेली की लोकांना सारखी सोयीची सगळी व्यवस्थित सोय असेल परंतु अचानक कोणीतरी कल्प्रिट हाती आलो कोणतरी मिसक्रियंट असतो कोणतरी तो तेणे आज रातचे म्हाका दिसता रावंड अबावट 2:30च्या भायर म्हणजे मध्याच्या सुमाराक थंय येवन ती कुलपां फोडली पुराणी सगळे गांव बद्दल सारखे ते लोकांक दिसतात कडियर गांवांतले ते दिसतात आनी अक्षरशः थंयसर पेट्रोल वचून म्हणा किंवा ते बॉडी हाडपा खातीर जी आसता ती आमचे स्वर्गरथ शिडी ती सुद्दां हाडून भितर घातल्या आनी उजो पेटोवन सगळें जवळ 10 ट्रक सुमार भितर लाकडां आशिल्लीं आनी हालींच आमी ती मोठी आहली ती फोडून ती सगळी व्यवस्थीत दवरलेली म्हणजे कसल्या लोकांक त्रास जावचे न्ही आमी कॅर घेवपा खातीर
कमिटीन इतली केअर घेतलेली आणि ते खरं म्हटल्यार ते पहिल्या वर्षी दिसता की वायट दिसता अरे ज्या लोकां खातीर आमी करता आनी कोण तरी मिसक्रियंट येता आनी ते उजवायला येता आनी सगळें उद्ध्वस्त करून उडयता ते खंय तरी मनाक खंत लावन वयता की बाबा कितें चल्लां एक प्रकारचो एक खंत लागलेली आसा पूण कोण तरी तो मिसक्रियंट आसा तेणें तें केलां कृत्य केल्लें गैरकृत्य आसा म्हाका त्या पुलिसांचो छडो लावचो आनी योग्य तेचेर कारवाई करची अशी आमची सगळ्यांची मागणी आसा. चोर जे असतात ते चोर एक बँक फोडपाचे प्रयत्न करतात. चोर जे आसा ताका एक हॉटेल फोडपाचो प्रयत्न करतात. कावंटराचे पयशे व्हरपाक चोर एक कोणाच्या घरातले वस्तू फोडपाचे प्रयत्न करतात. पूण आमी आयज म्हापशा शहरात जे शहरात आमी रावतात ज्या शहरात वाड्याचे बोर्ली वाठारात आमी ज्या वाठारांत जे रावतात त्या वाठारांत एक मसोडीचे दार फोडून कुलूप मसोडीचो आमचो भव्य दरवाजो जो आसा व्हडलो तेका लॉक इतले आसा व्हडले मजबूत आहा आनी तेजे दरवाजो जर आहा जाल्यार राजमहला सारको दरवाजो आसा तो फोडून कुराड घेवन व्हडल्या दोनाय सायडीचे आनी आमच्या मसोडीची आमी मेल्या उपरांत आमची अंत्यविधी व्हरता तेजी जी आमची शिडी जी आसता लाकडी केलेली तयार ती सुद्धा उज्यार घालून जी लाकडां एका वर्साक जी आमची जाय पडटा ती तेच्या सकट आज तुजो कोणी घातलेलो आसा. पूण हेतून केन्ना आमी पळोवंकूच ना. बँक जर फोडली जाल्यार बँकेसून पयशे मेळपाची कितें गॅरंटी आसता. हांगा फोडून जे आमी म्हणटात आमी मेल्या उपरांत जी वसुली जी आसा ही खरोखरच एक खेद करणारी निंदा करण्याची गोष्ट आसा. एमएलए थंय येवंकूच ना वसुलीक कितें जालें एक्चुअली वयर रावता तो तुका धुवर सुद्दां वचून तेका दिसतलो थंय एटलिस्ट तरी येवंक जाय आसलो बाबा उजो कसो लागलो येवन एटलिस्ट पळोवपाचें आसता. पूण थंयसर तो येवंक ना आयज पासून हेतून कितें तरी म्हाका धुवर कसो दिसता कितें तरी आहा. हो हेतून व्हडलें कितें तरी प्रकरण आसा. हेतून बेगींतल्या बेगीन गोंयचे सीएमान आनी आमचे म्हापशेचे एमएलए बेगींतल्या बेगीन करपाचें कारण मसुंडीक आमचे सीसी कॅमेरे तशें कांयच ना. तसं कांय आमकां गरजूच ना कारण आमी पळोवंकूच ना. मसुंडीचेर जर आमची आयदर शांती जी आहा पळय नांव शांतीवन आमचें मसुंडीचें नांव ते शांती आमची खोल्लेन अशें कारणाशिवाय अशें करूंक फावना. पूण हांव म्हापशेचे एमएलए कडेन मागता आनी बीजेपी सरकाराक मागता हेतून हेच्या फुडें अशें केन्ना जावंक फावना. संदीप कामुलकर फगवा 365 from Mapsa. If we need ganja for medical use, then import it. But we won't allow ganja cultivation to be legalized in Goa, NCP has warned. CM has no decision on this as yet. NCP's Sanjay Bade was speaking on the Chief Minister's statement to give legal permission for cultivation of ganja. Listen to him. कोण तरी गांजा आणि अफू गांजा जे आमी व्हडलो कोण तरी मास्टर माइंड आसा हांगा आनी तेका गांजा हो गोंयांत लायलेलो जाय अशें तरी म्हणून डायरेक्शन दिसता. कारण जर तुमी गांजा झाडाक लागून जर आमचे कोणाक फाटल्या भुरग्यांक जर धरला आनी तांकां भितर उडयला आनी जे नार्कोटिक्स डिपार्टमेंट जे आसा ते बीजेपीचे सरकारान ते बंद करपाक जाय. ते म्हणचेच पडटा. राज्यसभेचेर विनय तेंडुलकर आसा त्यांनी सांगे मतदारसंघात त्याच्या घराच्या चारू सायडीक गांजा झाडां लावपाची 2 MP आसा. भितर एक आमचो काँग्रेसचो आसा सार्दिना सपोर्ट करताना म्हाका खबर ना. पूण हे सायडीक आमचे आदरणीय श्रीपादजी भाऊ जे आसा भाऊक विनंती करता तुका गोंयांनी निवडून दिलेलो गोंयच्या लोकांक कितें लागून दिलेले आसा. गोंयांत आमची भुरगीं आसा बाळो आसा. आतां हे प्रकरण घेवपाक कारण कितें गोंयांत जे भुरगे जे बीच बँटाचे धंदो करतात कोण टॅक्सी चलयतात कोण करता फाल्यां सकाळी तांकां जर रूज लागात हे पयशे थंय मोडटले आनी घरदाराची संवसाराची इबाड जातली. पूण गोंया हे कसलो हब करून करता तुमी. हे जे तुमी जर बील जर हाडूंक जर आतां हे जे पास करपाचो करता न्हू गांजा प्रकरण आमी राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष सरळ सांगता हे तुमकां करूंक गावचें ना. आमच्या गोंयच्या लोकांचो धंदो हो रस्त्यार संवसार हो आयज तुमी पळयता आसतले लोकांच्या घरांनी कोण कोण गांजा ड्रग्स म्हणून घराकडे येतात भुरग्यांच्या घरांतली सळपळी आणि कितें घाण करून तेंची वाट लायतात संवसाराची वाट लायतात. पूण बीजेपीच्या सरकारान जितले एमएलए जे आसा न्हू हांव खरोखर तेजो निशेध करता. हे बिलाक हे येतात तेणी हाडूंक हो खंयच्याच परिस्थितीत हाडूंक दिवपाचो ना. The Chief Minister Pramod Sawant refuted all the allegations. He said government has not taken a final decision to legalize ganja for medical use. The proposal has been sent by medical research agencies and the file has moved forward. That doesn't mean that ganja is legalized. एखादो गव्हर्मेंटा कडेन जेन्ना कसलोय प्रपोजल येता तेन्ना तो प्रपोजल फायनल करच्या पयलीं इट गोज टू द वेरियस डिपार्टमेंट. फायनल करप काय ना ही मागीरची गजाल आसता. इट इज एन इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ द इंटिग्रेटेड मेडिसिन्स आनी जेणी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया विच इज प्रिमियर एजन्सीज आनी तेणी सगळ्या गव्हर्मेंटाक कॅनाबीस ऑफ फार्मास्युटिकल मेडिसिनल यूज
कशा पद्दतीन जावपाक शकता आनी स्पेशली इन द कॅनाबीज ह्यो एकाच जाग्यार कल्टिवेट करून थंयसरूच प्रोसेसींग आनी सगळ्यांक खबर आसा इट इज ओन्ली एंड ओन्ली फॉर द मेडिसिनल पर्पज. हे प्रपोजल गव्हर्मेंटा कडेन केन्ना तरी आयिल्लो, ते प्रपोजल बाकीच्या डिपार्टमेंटांतल्यान मूव जाला, म्हणजे इट हॅज गॉन टू द वेटींग करपा खातीर लॉ डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट. हाजो अर्थ गव्हर्मेंटान फायनल डिसिजन घेतलें अशें न्ही. म्हणजे काही जाणांक संवय जाल्ली आसा शिता फुडें मीठ खावपाची, कांयच विशय वेगळे मेळनासल्या कारणान, कारण सरकाराचेर उलोवपाक आनी कांयच मेळना तेन्ना खंयचो तरी विशय घेवन उलोवप ही काही जाणांनी संवय आसा थोड्या जाणांक. गव्हर्मेंटान हेजेर अजून कसलोच निर्णय घेतलेलो ना आनी गव्हर्मेंट एट प्रेझेंट हो प्रपोजल फुडें व्हरपा खातीर एखादो प्रपोजल येयलो तेजी फायल मूव जाली हाजो अर्थ फायनल केले अशें न्ही. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from APSA. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Two got injured, one critical after a road mishap between a two-wheeler and a car at Navalim on Wednesday. Both are undergoing medical treatment. The road has become narrow as vehicles are parked. This has resulted to road mishaps at this place. आता जाला एक 15 मिनट पयलीं जाला आनी ती स्कूटर पळय सायडीन आहा, दोगूय जाण सिरियस आहा आतां. सो आतां हे मेन एक्सिडेंट जावपाक कारण हे बिल्डींग आहा, सगलो लोक पार्किंग दोनूय वतान बोथ सायड पार्किंग कोताय. बाळू फार्मासी कोसून ते कुचरकारे हॉस्पिटल पावो पर्यंत आमी लास्ट टायम पुलिसी सांगलोले न्यूज करून तेन्ना ते 8 दीस येयल्ले ते लॉक बी मारून घालून वताले. हेच ते पळय स्पीड ब्रेकर आहलोले, स्पीड ब्रेकर सुद्दां काडून उडयले. एटलीस्ट स्पीड काट जाताली आनी एक्सिडेंट जावपाक वाचताले न्हू. सो हांव मागोता पुलिसां कडेन ह्या दोनूय सायडीन पार्किंग पडकोताय ते इमिजिएटली तुका एक्शन घेच म्हण तेंचे वयल्यान आनी काड म्हण. तो कारण हे मेन दोनूय रोडार पार्किंग आसता. सो तेका लागून ती स्कूटर भायर गेले म्हणटकीर मागीर दुसरो आंडो मोगता. रोड आनी नॅरो जालो न्हू. ते इमिजिएटली तें पार्किंग काडपाचें इतलेंच आनी कांय ना. आय आमगेले ट्रॅफिक सिस्टम जो आहा न्हू तो जाग्यार ना. स्पेशली फ्रॉम द चर्च टील तुगे कुडचरकार हॉस्पिटल दोनूय आडीनी लोक गाडी लायता. जेन्ना तो आतां हो रोड वायडनींग कित्याक केलो फॉर इजी मुवमेंट ऑफ ट्रॅफिक. पयलीं पासून ट्रॅफिक कित्याक इस्कुला टायमार हिंगा इतली गर्दी जाताली, लोकांक पास जावपाक मेळनासलो. तेका लागून आतां स्पेशली रोड वायडनींग केल्लें. पूण आतां रोड वायडनींग कसलो फायद ना, पार्किंग वायडनींग जाली. होय तें आतां तें पार्किंग जाला रोड वायडनींग आहा तें आनी सगळे लोक गाडी लायता. आतां ओडीसी मुखार चोय आतां रायट नाव चोय येता थंय 1 2 3 4 5 गाडयो हे सायडीन, हे सायडीन 2 गाडयो. आतां कुडचरकार हॉस्पिटल गेले जाल्यार थिंग आख्खे लायनीन गाडी आहाय. सो ऑब्वियसली एश कोन लोक रस्त्याची गाडी पार्क करूंक लागलो जाल्यार एक्सिडेंट जावपाक चान्सीस आसा व्हेरी. आज सिरियस आसा, आज जालो एक्सिडेंट सारको मेजर एक्सिडेंट. Ramesh Naikrat for Goa 365 from Naveli. And now for some weather news. The IMD has reiterated that 31st night could be a wet one. Light rain or thunder shower is very likely to prevail at isolated places over Goa on 31st December, IMD says. IMD said sky will remain clear and would turn partly cloudy in the evening. Maximum temperatures likely to be around 32 to 33 degrees Celsius and minimum temperature likely to be around 21 to 20 degrees Celsius. Dry weather prevailed over Goa. There was no large change in minimum temperature and was normal in this state. The lowest minimum temperature of 21 degrees Celsius was recorded at Panaji. Rain and thunder showers on December 31st. Weather to remain dry on December 29, 30th and Jan 1. Sky to remain clear and turn partly cloudy in evening. Maximum temperature to be 32 degrees Celsius, 33 degrees Celsius. Minimum temperature to be 21-20 degrees Celsius. Samip Narvekar for Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Instagram, Telegram, Facebook, Goa365TV. And subscribe onto our YouTube channel, Goa365TV. Or download our app on Android and iPhone. Keep watching Goa 365.